सगळ्यांच्या नावान फाउंडेशनाचे इनॉग्रेशन शाबाश चक्रवर्तीजी मॅडम अशी एक्चुअली उदक शॉर्टेज अशी ना पूण कितें आसा थोडे भाग जे आसा ते उंचवट्यार आसल्यान एलिवेटेड आसल्यान मातशें सप्लाय मातशी कमी जाता एक वेळार मागीर तांकां हांगा स्टोरेज वाडोवपा खातीर हे 2 800 क्युबिक मिटर टँक्स एज अ संप म्हणून आमी प्रपोज केल्यात आनी तें आतां काम चालू जाता हांगाच्यान ह्याच कामा बरोबर फाटल्यान आमची इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट करपाची खूब कामां चालू आसा टोटल साळावलेच्यान येता ते आमचे 160 MLD आनी 100 MLD आनी आमचे 10 MLD कुवेलीचे आतां आनी एक 100 MLDचें काम जें आसा म्हणजे हें वाडोवपाचें प्रोडक्शन वाडोवपाचें काम तेंय सायमल्टेनियसली चालू आसा सरान सांगिल्लें त्या प्रमाणे ते 2000 क्युबिक मिटर टँक जावं रिप्लेसमेंट ऑफ पायपलायन ही सगळीं कामां हाजी फाटल्यान कित्याक हो जो आसा हो सामको टेल एंडाचेर आसा आनी साळावलेच्यान जेन्ना येता उदक शेळपेच्यान तेन्ना वाटेर जी सगळो जो कितें डेव्हलपमेंट करपाक जाय इम्प्रुवमेंट करपाक जाय ऑगमेंटेशन करपाक जाय ती सगळीं कामां सायमल्टेनियसली चालू आसा ताच्याच बरोबर हेंय काम चालू जाता म्हणजे जेन्ना ही सगळीं कामां जर बरोबर कंप्लीट जालीं तेन्ना आमकां इम्प्रुवमेंट कितें आसा म्हणटा तो वॉट्सएपलांतलो आमकां दिश्टी पडटलो थँक्यू आयज हो एक आमचो ड्रीम कम ट्रू आनी हो सड्याकारांचो एक खूब लॉंग वेटींग प्रोजेक्ट आसलेलो कित्याक आयज आमी पळयता आमचे स्पेशली सड्याच्या भागांत मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सी सड्याचेर उदकाचो जो इशू आसलेलो तो खूब प्रॉब्लमान आसलेलो लोकांक खूब त्रास जाताले उदकाक लागून आनी एक म्हाजें एक तांकां उतर आसलेलें कितें उदकाचो खंय तरी प्रश्न सुटावो करपा लागून आमी प्रयत्न करता आयज हांव व्हेरी थँकफूल टू ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत कित्याक तेज्या लिडरशिपाच्या अंडर आयज हो प्रोजेक्ट आमकां पास जावन हो आयज आमी फावंडेशन घातलेलो आसा हांगा आमची 800 क्युबिक मेट्रिक टनाची 2 टँक येता म्हटल्यार 1600 क्युबिक मेट्रीक टन आनी तेज्या लागून आयज PWDचे सगळे ऑफिसर सगळे JEE सगळे जाण हांगा आसा जेंच्यांनी हो इनिशिएटीव घेवन हो एक ग्रँड म्हणजे फास्ट ट्रॅकाचेर घालून आयज तेजें आमी फावंडेशन घालता आयज हो टोटल प्रोजेक्ट कॉस्ट जो आसा तो 1,58 lakhs आसा आनी हेजो जो एजन्सी आसा जी मेळिल्ली आसा ती आमची एक्विरेक्स प्रायवेट लिमिटेड तांकां मेळिल्ली आसा सो तांकां टायम लिमीट आसा 365 days 1 yearaच्या भितर हो प्रोजेक्ट कंप्लीट करचो म्हणून आनी तेज्या लागून जे लोकांक जे त्रास जाताले जे आयज आमी सगळ्या भागांत पळयता की हार्डली आमकां 1 वर ते 2 वर उदक येता आनी तेज्या लागून लोकांक खूब त्रास जाता कित्याक आयज मुरगांव हो सारको लास्ट आसा म्हणजे टेल एंडाक असल्या कारणान उदक हांगा पावपाक आनी मुरगांव स्पेशली सड्या वयलो हो जो हायटीचेर असल्या कारणान हांगा आमकां जें उदक येता तें डायरेक्ट येयना आमकां ते पंप लावन बुस्टर लावन ते पंप करून वयर हाडचें पडटा टँकीन स्टोर करचें पडटा आनी मागीर लोकांक सप्लाय करचें पडटा सो तेज्या लागून डायरेक्ट उदक मेळना कारणान हो आमकां इशू जाल्लो आसता आयज जेन्ना ही 2 टँक येयल्या उपरांत जे एश्युरन्स आयज आमकां मेळिल्ले आसा कित्याक लोकांक हेजे जे 1-2 वरां येता ते खंय तरी तांकां 6 ते 8 वरां उदक मेळटा सो जो रिक्वायरमेंट आसा जो आमचो हांगलो तो 12 MLD उदकाची रिक्वायरमेंट आसा आख्ख्या मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सी बट आयज खंय तरी आमकां फक्त 10 MLD उदक मेळटा आनी टोटल जी कनेक्शन आसा मुर्मुगांवान जी वॉटर कनेक्टेड आसा जी हाऊस होल्ड आसा ती आमची आसा 3542 आनी हेंकां जर सगळ्यांक तूं उदक सप्लाय करतलो एक 6 ते 8 वरां जाल्यार आमकां 12 MLDचें उदक आनी हे 12 MLDचें उदक आमचें सक्सेसफूल जाता तेन्ना हे 2 टँकी जाल्या उपरांत तेज्या लागून हांव परत एकदां आमचे आख्खे PWDचे सगळे ऑफिसरांक हांव धन्यवाद म्हणटा कित्याक तेंच्यांनी ही फास्ट ट्रॅकाचेर करून घेतली आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर हू इज ऑल्सो द PWD मिनिस्टर तेज्या नेतृत्वा खाली हे जाल्लेलें आसा आनी एक आमच्या सड्याकारांक एक व्हडलें रिलीफ मेळटलें बट तरी पासून आमचो प्रयत्न आसा जे 12 वरां उदक दिवपाक कित्याक आयज म्हणटा तें उदक म्हणटा तें इम्पॉर्टंट आनी उदकाक लागून जे त्रास कोणें काडचो न्हू हो म्हाजो प्रयत्न आसतलो आनी तेज्या लागून म्हाजो फुडलो स्टेप आसतलो पयलीं हो इनिशियल स्टेप म्हणटा हांव ही जे 2 टँक येता बट एक जे आमचे स्वप्न आसलेले सगळे आमची भयणी मुरगांवची जी आमचे ज्येश्ठ नागरीक आसा तेंच्या तोंडाचेर हांव हांसलो पळयता कित्याक तांकां एक खंय तरी एक विश्वास जाल्लो आसा की बाबा फुडें खंय तरी जो उदकाचो इशू आसा तो आमचो सॉर्ट आवट जातलो म्हणून
असं खंयतरी तुवें सांगलां की कॉन्ट्रॅक्टराक 1-3 म्हयने पयलीं करचें कित्याक ते वाज फॉर 1 year टायमींग आनी खंय तरी क्रुशियल मंथ्स जे आसा समाराचेर पळय आयज कितें आसा आमचे आमचे हांगा येता ते नागोवा येता नागो ती जाल्या उपरांत ती पायपलायन ओल्ड पायपलायन आसा ती चेंज करपाची ऑलरेडी स्टार्ट जाल्लेली आसा थंयचे न्यू पायपलायन जातले आनी जेन्ना ते सगळो तो रिजर्वर थंय येतलो पळय तेन्ना डायरेक्ट पायपलायन आमकां आयज कितें जाल्लेलें आमकां पंप करून नागो वचून उदक पंप घेवन वेर्ना हाडचें पडटा आनी वेर्नासून मागीर ते रिलीज करता आमकां कुठ्ठाळे दाबोली वास्को मुर्मागो आनी मुर्मागो लास्ट पडल्या कारणान हो इशू जाता सो म्हाका दिसता हो इशू सॉर्ट आवट जातलो एक जो जिद धरून आमी फुडें काम करता पळय ती म्हाका दिसता हांव ती कंप्लीट करून घेतलो आनी सर 2 दिसांनी बर्थडे आसा तरी आसतना 2 दीस पयलीं प्रोजेक्ट इनॉग्रेट करता म्हणजे गायड डॉट नॉट वेटेड फॉर बर्थडे पळय नॉर्मली आयज पर्यंत हांवें म्हाज्या बर्थडे दिसाक केन्नाच खंयचो प्रोजेक्ट म्हणटा तो इनॉग्रेट करूं म्हाका खुबशे म्हाज्या लोकूय विचारता कित्याक येदो व्हडलो प्रोजेक्ट मंडे तुजो बर्थडे त्या दिसा इनॉग्रेट करपाक जाय आयज कित्याक केला शेनवार दीस सो नॉर्मली हांव बर्थडे दिसा ऑल हांव लोकांक दिलो आसा म्हाज्या लोकांक मुरगांवच्या लोकांक कित्याक म्हाजे मुरगांवचे लोक म्हाज्या बरोबर सदांच रावलेले आसा सदांच तेंच्या आशिर्वादान आयज हांव जिखून येयलेलो आसा सो हांव तेंच्या लागून सदांच एवेलेबल आसता आनी बर्थडे म्हणटा तो हांव फूल डे करता म्हणल्यार असो न्हू कितें बाबा 2 वरांक आफयल्या लोकांक बर्थडे केलो न्हू सकाळचो 10 ती रातची 11 पर्यंत हांव म्हाज्या ऑफिसांत आसता लोकांक तेंच्या कन्विनियन्साच्या प्रमाणे येवन म्हाका विश करून वयपाचें कोणाकूच टायमिंगाचो बंधन ना कंटिन्युअसली आनी तेन्ना बर्थडेच्या दिसा इनॉग्रेशन करप म्हाका सुद्दां मनान खंय तरी पटना कित्याक तो गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट तो कितें म्हाजो स्वताचो प्रोजेक्ट न्हू कित्याक हांव म्हाज्या पयशान काय करना गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट तो गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट आसा तो म्हाजे बर्थडे दिसा कित्याक बर्थडे दिसा म्हाज्या लोकांक लागून दिवपाक सोदता प्रोजेक्ट हे गव्हर्मेंटाचे प्रोजेक्ट बरे दिस आसा ते दिसाक करपाचो बर्थडे जो आसा म्हाजो तो लोकां बरोबर आनी तो लोकांक लागून ते प्रमाणे पळोवपाक गेलो तेजो 1 year जाता कंप्लीट नेक्स्ट मंथ जून जुलय सो जून जुलयान कितें आसता सड्याचेर आमचो तितलो उदकाचो आमकां प्रॉब्लम जायना आमकां मेन जो प्रॉब्लम जाता सड्याकारांक स्पेशली दॅट इज मंथ ऑफ मार्च एप्रील मे सो हांवें आमच्या एजन्सीचो कॉन्ट्रॅक्टर आसा ताका फक्त इतलोच रिक्वेस्ट केला तूं 12 म्हयने जायसर रावनाका जाता एक रिक्वेस्ट फ्रॉम माय सायड एज अ MLA कितें जो लोकांक एक्चुअल त्रास जाता मार्च एप्रील म्हयन्यात सो एक 8 म्हयन्याच्या भितर हे कंप्लीट कर न्हू हे जर 8 म्हयन्याच्या भितर कंप्लीट जालो जाल्यार खंय तरी जो लोकांक त्या टायमाचेर त्रास जाता मार्च एप्रील मे म्हयन्यात तेन्ना तो त्रास जावचो ना म्हणून एक हांवें ताका रिक्वेस्ट केलेलो आसा ताणें एश्युरन्स दिलेलो आसा की आपूण फास्टॅगाचेर घालून करता बट जालें जाल्यार रामबाबाच्या आशिर्वादान हें जातलें अशें म्हाका दिसता इतलें सांगून हांव तुमकां बाकीचो आयचो हो एक उमेदीचो दीस लोकांक लागून कित्याक जे हिसपान लोकांच्या चेहऱ्याचेर हांव जो हांसरो पळयता पळय तो एक म्हाका खंय तरी एक समाधान मेळपाक जाय नवे पायपलायन घालपाचें बी प्लॅनिंग आसा असं म्हणटा ते हांवें आतां एनावन्स केल्लेलें आसा कित्याक ऑलरेडी गव्हर्मेंटान पायपलायन स्टार्ट केल्लेलें आसा क्लियर जाल्लेलें आसा आय वॉन्ट टू हॅव तेच म्हाका ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंतान सुद्दां म्हटलेलें बड्डे दिसा फावंडेशन घालुया म्हणून सो काही कारणांक लागून म्हाका तें नाका बड्डे दिसा एक बरो मुहूर्त पळोवन सगळो लोकांक वांगडा घेवन एक ग्रँड ते फावंडेशन घालपाक सोदता हॉस्पिटलाचे वीच वील बी बाय एंड ऑफ जुलय ते आमी करून घेतले हेजे हॉस्पिटलाचे आनी इट वील बी अ रियलिटी व्हेरी सून जे हांवें लोकांक प्रॉमीस केलेलें आसा जे सांगलेलें आसा तें हांव 100% करून दाखयतलो आनी ही जी ताकद आसा हें काम करपाची हे फक्त म्हाजे मुरगांवचे लोक आसा जे म्हज्या वांगडा आसा म्हज्या फाटल्यान आसा रात दीस म्हाका सपोर्ट करता पळय खरोच जो श्रेय हांव म्हणूंक शकता तो ते आमच्या लोकांक वयता ते केन्नाच ते म्हाका सोडना सदांच वांगडा घेवन आसता कितलेय प्रोग्राम जाले सदांच तेंची उपस्थिती हजरांनी येवन ते म्हाज्या बरोबर रावता की त्यांनी जो लोकांच्या गरजेक जाय तो पॉयंट हाडला जी उदकाची सोय म्हणजे त्यांनी सांगलाचे हो एक टेल्ड एंड गोंयचो आनी हांगा लास्ट उदीक येता आनी तें बीन पंप घालून ते भरता खंय 1600 क्युबिक मिटर 2 टांक्यो 800 स्क्वेअर मिटराच्यो हेच्यो क्युबिक मिटराच्यो त्यो 1600 फॅमिली खंय तरी पावता आनी फाल्यां तर उदीक ना जाल्यार पण खंय तरी पायप बस जालो की जालें जाल्यार 2 दीस खंय तरी उदीक स्टोरेज अशी आहा इतली कॅपॅसिटी तेणी दवरलेली आसा बरी गजाल जेन्ना लोकांक रिलेटेड असले प्रोजेक्ट तेन्ना लोकूय खूश जाता तुमी जसो आसरो पळयलो बायलांचे तांकां खबर आसा तेंची परिस्थिती कशी हालत जाता ती आनी इवन दो जशें संकल्पान सांगला MLA आपूण जे प्रोजेक्ट हाडले जे लोकांच्या हिता खातीर हाडले जशें जावं हॉस्पिटल
हॉस्पिटलाचें फावंडेशन तो फालपोरा घालपाक लागलो पण कांय कारणान ते दवरलेलें आसा आनी हॉस्पिटल उदीक लायट ही इम्पॉर्टंट गोश्टी आनी अशीच तर बरी कामां तर आमदार करता आनी लोकांचो जर प्रतिसाद बरो मेळटा जाल्यार म्हाका दिसता लोक रावले आमदार केन्ना मिनिस्टरूय जाता अशें म्हणून ते मिनिस्टर जाल्यार आमदार जाल्यार इतली कामां करता मिनिस्टर जाल्यार कितली कामां करतलो म्हण लोकांची अपेक्षा तेणी भरभराट कामां करची मुरगांवा खातीर आनी बरें काम करचें अशी लोकांची अपेक्षा देव बरें. 2 टाके येतात त्यांचे आयज फाउंडेशन स्टोन घालपाचे प्रोग्राम आसलेलो आणि उदक आमी सगळीं जाणां उदक ही बेसीक नेसेसिटी. एक दीस जेवण जेवच्या शिवाय रावूंक शकता ना उदीक पिवच्या शिवाय रावूंक शकता. एक दीस उदक ना म्हटल्यार आमच्या ऑफिसांत मागीर बायलांची गर्दी आसताली की उदक ना म्हणून आनी बिंग अ वुमन हांव जाणा बायलां खातीर उदक हे कितलें इम्पॉर्टंट. सकाळचें उदक ना जाल्यार घरांतलीं कामां जायना आमची. भुरग्यांक स्कुलान खुबशीं कामां अशें दादल्यांक लागना अशें ना. जेवण जेयतलीं तेन्नाच ते जेन्ना आमी रांदून घालतले उदीक घातले. सो खुबशे बायलांची हे डिमांड आसलेलो आमचे कडेन बेरेस्तार दीस ग्रूप करून येतालीं बायलां आनी फक्त इतलें जालेलें की उदीक मेळना आनी त्या उदका खातीर पॉलिटिक्स बीन जाताली. जशें की आमी सोडना नळ कसो पयलीं येताले आतां येना ते बीन क्वेश्चन येतालो. सो आतां खंय ना खंय सरान इनिशिएटीव घेवन हे जे 2 मेट्रीक म्हणजे 800 मेट्रीक टनाचे जे उदकाचे जे टाकयेचे हे केला सँक्शन करून हाडला तितून खंय ना खंय हांव सीएमाक आमच्या गोंयच्या सीएमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी ते PWDचे मिनिस्टर बीन आसा. सो तांकां हांव मनानसून देव बरें करूं म्हणटा कित्याक की खरोखरूच एवरी टायम म्हाका सर सांगता की सीएम सर आसा ते आमकां खूबच सपोर्ट करता केन्नाच आपणाक ना म्हणून. आनी हांवें ते नोटीसूय केला की खरेंच केन्नाच सरान कितें प्रपोजल घातलेलें ना म्हणना म्हणून. एवरी टायम खंयचे फंडा खातीर ना हे ना ते ना तसले कसलेच हे नासतना आमकां सगळीं सपोर्ट केल्लेलो आसा. आनी लास्टाक कितें आसा MLAच्या हातीन आसता. एक विजनरी MLA जाय खंय सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आनी आमकां तो विजनरी एक MLA मेळ्ळो आसा जो लोकांक जायते प्रोजेक्ट हाडटा. अशें न्हू की व्हायट एलिफंट हाडलो आनी बसयलो आनी तो वेस्ट ऑफ मनी गव्हर्मेंटाचे. सो लोकांक जे जाय ते प्रोजेक्ट हाडटा म्हणूनय हांव ताका शाबासकी दिवंक सोदता की खरोखर हेच्या फुडें सुद्दां तेज्या हातीनसून बरेचे बरे प्रोजेक्ट येवन आमच्या मुरगांवच्या लोकां खातीर जे लोकांच्या फायद्या खातीर आसतले.